देव बरो दीस दिवन तुमकां आसूं जेजू क्रिस्त हर एकल्याचें काळीज पारखूंक शकता. खंयच्या उद्देशान आमी कितें करनासाव, उलोवनासाव वा कितें कार्य करनासाव तें सगळें जाणा असो जेजू क्रिस्त मात्र जावन आसा. आयच्या दिसा आमी पळोवंक गेल्यार थंयसर मोरी त्या जटमांशी तैलांत थंयसर जेजूक अभिषेक करूंक येता. त्या पांयांक ती ओतता आनी त्या केंसांनी पुसून उमो दिवनूच रावता. आनी हें पळयल्लो सुदास इस्करियोत म्हणटा, ही 300 देनारांक इकून हो मेळ्ळो दुडू दुर्बळांक वांटलो जाल्यार कितलें बरें आसतालें. पूण जेजू क्रिस्त म्हणटा, त्या स्त्रियेन म्हज्या त्या समाधी पसत थंयसर म्हाका समाधी करचे पसत हें सकड ती तयाराय करनासा. म्हाका निकेपवंक ती तयाराय करनासा. म्हजें मरण लागीं आयलां आनी तिणें केल्लें वर्तें काम म्हणून जेजू क्रिस्त तिचें काळीज पळोवन सांगता. मोलादीक तेल ओतलें जावं पुरो पूण तिचें काळीज ताचे पसून अत्रेगून आसलें. पूण जुदास थंयसर कितें सांगता 300 देण्याऱ्यांनी इकत आसलें म्हणून सांगून दुर्बळ्यांक वांटयत म्हणटा पूण तो तें करता गे ना. तें जेजू कळीत आसलें भाव भयणीनो. ताचें काळीज कितलें गाणकुटें आनी गलीज आसलें म्हणून जेजू क्रिस्ताक कळीत आसलें. आनी जेजू क्रिस्त पारखूंक शकता ह्या उदाहरणा मुखांतर आमकां दाखयता आज म्हजें काळीज देव पारखूंक शकता. तूं कितलेंय दान धर्म कर, उपास कर, मागणी कर, कितेंय तूं कर जर तर तुजें काळीज देवा मुखार सारकें ना जाल्यार दुडवाची आशा तुज्या काळजांत भरल्या जाल्यार तूं उतरान सांगूंक पुरो हांव तें सकड करतां, हें सकड करतां. जर तर तें करनासतना बगर केवल बायलां आनी मनशाक मेसवंक तूं रावलाय जाल्यार खंडीत मनशांक तें कळना. थंयसर आसलेल्या लोकांक कोणायकी कळुना. थंयसर जेजू क्रिस्ताक मात्र हर एकल्याचें काळीज कळीत आसलें. तशेंच भाव भयणीनो आमी आज देवाळाक येवंक पुरो, आमी सकड करता जावंक पुरो पूण जर तर पश्चाताप नासतना म्हज्या काळजांत दुडवाची आशा, हर एक संवसाराची आशा भरून वमतता जाल्यार खंडीत आमकां जेजूक मेसवंकूच जायना पूण मेसवंक जाता गे. खंडीत आमकां मेसवंक जाता. केदाळ आमी कालतेपणान आमकांच आमी खाली करून दिता. वय जेजू तूं म्हाका जाय जेजू वय. थंयसर ती येवन तें तेल पुसूंक कितें कारण जेजू क्रिस्तान सांगलें म्हजें मरण लागीं पावलां म्हणून आनी ती थंयसर जेजू क्रिस्ताच्या निकेपाक ती तयाराय करता. त्या आपणाच्या भावाक जेजू क्रिस्तान वांचयलां, लाजराक वांचयलां, मेल्ल्यांतले ताका जिवंत केल्या म्हणल्या उपकार आठवणेन ती देवाक अर्गां दिवंक, जेजू क्रिस्ताक अर्गां दिवंक ती येता. तशेंच भाव भयणीनो आमकां लाजरा बरी न्ही बगर जेजू क्रिस्ताच्या मरणा वरवीं, पुनर्जिवंतपणा वरवीं आनी ताचें थंय दवरल्या भावार्था वरवीं आमकांय जिवंत उठयलां. आज आमी देवाक अर्गां दिवचें. आमकां सर्गींचें राज दिलां. आमी येमकोंडाक वयचीं भुरगीं पूण आमच्या पातका वरवीं आमकां नास करनासतना जेजू क्रिस्तान ताच्या रक्ता वरवीं आमकां धुवन नितळ केलां आनी सर्गींचें राज आमकां फावो केलां. आमेन.